पूण आमचे जे पारंपारीक पूर्वपाज हांगर 88 वर्साचे जे जाणटे हांगर आसा हे स्थानीक हांगरले. आयज एका घरान जर एक मनीस आसा ती फॅमिली 4 जाता, ते 4 जाणांनी खंय वचपाचें? तुम्ही जे कायदो केला हे लोक पयलींचे काय कायदो पयलींचो. आयज तुम्ही हो किनारी भाग असल्या कारणान सबंद हे किनारी भागात प्रत्येकाच्यो कंप्लेनी आसता. आमी पळयतात प्रत्येक जण मामलेदारान जावं आमच्या डेप्युटी कलेक्टराक फावटी मारतात. आयज तेंचे धंदे जे आसात नुस्त्याचे आसूं आनी कसले आसूं हो ट्युरिजम भाग असल्या कारणान कोणी तरी आर्थीक बाब आमकां नोकरी दिल्यार तुमी ना, गव्हर्नमेंटाक नोकरी मेळना ना, खंय तरी वेवसाय करतात ते, कोण शॉप घालता कोण दुकान घालता. अरे सामान्य मनशाक तुमी पनिशमेंट करता, तुझे त्या CRZचे बोर्ड दवरून तुमी तांकां भयभीत करता. दुसरी गोष्ट 39A व्हडली व्हडली कन्स्ट्रक्शनां जाल्ली आहात तेंचे कोण कांय करिना. ते सामान्य मनशाकूच आमकां कित्याक? पूण हे अशें जालें. म्हाजे कळकळीची विनंती आहा सरकाराक आनी CMाक की हे बारीक लोक जे आहात पारंपारीक लोक स्थानीक जात्या तांकां न्याय तुमी कायदो करून न्याय दिवपाक जाय आनी तांकां दिलासो दिवपाक जाय की अशें भयाभीत करून कोण तरी त्या दिसा येतले ते जागा अगर विकती घेतले त्या लोकांनी खंय वचपाचें? म्हाका खात्री आसा मोर्चेकारांक एक भयाभीत केल्ले आसा, म्हणजे माझ्याक त्या लोकांक भयाभीत केल्ले आसा. ताका न्याय दितलो अशी हांव आशा व्यक्त करता. आनी जे प्रतिनिधी आसा तेंच्यांनी अशा वेळाचेर धांवन येवपाक जाय. ते खंय गेले? ह्या लोकांनी कितें करपाचें? त्या वेळाचेर बोर्ड तुमी दवरून सामान्य त्या कायद्याचेर ह्या लोकांक भयभीत करपाचें ना. आमी हांगरले स्थानीक जे लोक आसा सरपंच असो पंच असो सगळी मंडळी हांगर आसा, कोणी रावचे ना. कायदो कोण मुणकार कायदो हाडलेलो कित्येक वर्ष जाले आनी कित्येक पिढयो जाले. त्याच्या मागीर मुणकारा खातीर किंवा टेनंटा खातीर असो कायदो ह्या सरकारान किंवा खंयच्याय सरकारान कांयच हाडूंक ना. तांकां रिलॅक्सेशनान काय दिवंक ना. दर 11 वर्सान तुम्ही RP प्लॅन बदलता. RP प्लॅन कित्याक रिवायज करता? जेणे करून प्रत्येक घराण्याची पिढी वाडटा जाल्यार तांकां रावपा खातीर आनी जागा जाय पडटा, म्हणून तुम्ही सेटलमेंट करतात. जाल्यार ह्या मुणकारा खातीर आतां पर्यंत तुम्ही खंयचो कायदो हाडल्यात? ओव्हरनायट तुम्ही पॉलिसी हाडपाक तुमकां जाता. इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड तुम्ही हाडटा, सिंगल विंडो क्लिअरन्स तुम्ही दिल्लीच्या लॉबी खातीर हाडटा, पण मुणकारा खातीर आतां पर्यंत खंयची किंवा टेनंटा खातीर आज पर्यंत खंयची पॉलिसी हाडल्यात तुम्ही? ह्या सरकाराक पॉसिबल नासलेले मुणकारा खातीर कितें करपाचें टेनंटा खातीर? प्रॉपर्टी आमचे जे वाचता ते मुणकार आनी कुळा खातीर. टेनंट आहा म्हणून ते प्रॉपर्टी वाचता, सेल करूंक पावना ओनर्स. जर त्यांच्या खातीर प्रोटेक्शन तुम्ही दिना जाल्यार आयज तो ओनर जो आहा ती अशी दशा करता, आमच्या जे मुणकार आसा तेंची दशा करता. जाल्यार ही जी सरकार जी आहा ती ह्या प्रोटेक्शन कित्याक दिना हेंकां मुणकारांक आनी टेनंटांका तुम्ही बुलडोजर चलयतात आनी जे दिल्लीकार आहा तांकां तुम्ही हाय लेवल प्रोटेक्शन दितात. ते जर ओनराक जर तुम्ही आता पळोवन सगळं की जमीन विकोंक जाय म्हणून तुम्ही मुणकाराक कायदे हाडूंक सोदिना काय कितें? जमिनीत विकोंक जाय लोकांनी ओनरांनी म्हणून तुम्ही मुणकार कायदो हाडूंक सोदिना. तितून आनी पॉलिसी रिवायव करिना. FAR तुम्ही जर पिढी वाडटा जाल्यार ताका 300 स्क्वेअर मीटर दिला जाल्यार ताका FAR वाडून 200% तुम्ही FAR केला दिल्लीकारा खातीर, जाल्यार तो मुणकारा खातीर कित्याक FAR जावंक शकना? तो 200% जर केलो जाल्यार वयलो फ्लोर बांदून तर आनी एक एक्सपांड करू शकता आपले घर आसलो. आयज जर तुम्ही जर पॉलिसी हाडलेली आसली जाल्यार आयज ही आमच्या भावांचेर गांवचे लोक आहात तेंचेर ही परिस्थिती येवची नासली. तुम्ही पॉलिसी ओव्हरनायट हाडूंक शकता. आता जाले ते गजाली तेचेर विचार करून फायदो ना, पण तुम्ही आता जर सोल्युशन जाय जाल्यार हेचेर तुम्ही पॉलिसी हाडून ह्या आमच्या लोकांच्या जे गरीब आहात तांकां तुम्ही मुणकारांका तुम्ही वाचोवंक शकता. ह्या सरकाराच्या हातान सगळ्या आनी ह्या आमी जे प्रतिनिधी आहा ते आमी निवडटा तितून त्या प्रतिनिधी वचोन न्हू ते थंयसर असेंब्लीन हे बिल पास करून घेणे तेचें काम आसता. हांव इतलेंच मागता सरकारा कडेन की तेंची काय चूक ना, काय चूक नासतना आयज ते रस्त्यार येयलेले आहा त्यांच्या खातीर तुम्ही ओव्हरनायट पॉलिसी हाडपाक ट्राय करा. पळोवया त्या वाड्याचेर आसा. काल पासून आमी पळयतात जाल्यार ह्या मोर्जे गांवाचेर एक भयानक स्थिती उद्भवलेली आसा. एक वेगळेच सावट हांगासरले जे मच्छीमार बांधव आसात तेंचेर आज दिसता आनी तेंच्या चेहऱ्यांचेर दिसून येता.
CRZ कायदो हो आताच जाला काय कितें CRZ कायदो हो कित्येक वर्षां जाली हांगासर लागू आसा आनी हांगासरल्या स्थानीक लोकांनी हांगासरले जे कोस्टल बेल्टार रावणारे जे मच्छीमार बांधव आसात तेंच्यांनी जी आपली आस्थापना जुन्यो ज्यो आपल्यो ज्यो आदल्या घरां आसली ती मातशी खंय तरी डागडुजी करून आतांच्या राहणीमाना प्रमाणे केल्या पण कायदो हो फक्त आमच्या सामान्य मनशांक काय कितें आज अशी परिस्थिती दिसता की हांगासर बनाना रिपब्लिकाचो कायदो चल्ला काय कितें काय म्हणून म्हणजे एलीट क्लासाक कायदो वेगळो आनी हांगासरले मच्छीमार बांधव आसात हांगासरले शेतकरी आसात हेंकां कायदो वेगळो काय कितें हांगासर सामान्य मनशाक कायदो वेगळो काय कितें ज्या प्रकारे हांगासर जे भयाकूळ वातावरण जे उबें केलां ते पळयत जाल्यार आमकां दिसता 2 वर्सां पयलीं आमी हरमला पळयल्लें हरमलसून गीर कारवाड्यासून ही सुरू केल्ली ही मोहीम आसा आनी सडनली आज पळयता जाल्यार आमी हें तेंवान सुरू जालां आनी अनेक घरां ही हांगासर जी जुनी घरां आसात ती CRZच्या नांवा सकयल हांगासर बुलडोज करपाचो जो एखादो प्रकार जो चल्ला हो कितपत गोंयकारांक आनी हांगासरले जे रहिवासी आसात पिढ्यान पिढ्यो हांगासरले जे लोक आसात ताका कितपत हे योग्य कितपत हिताचें हे अजूनही कशा सरकाराक दिसना हांगासर हो मोर्जी गांव हो मांद्रे मतदारसंघात येता आनी मांद्रे मतदारसंघाक कोण तरी एक प्रतिनिधित्व करता हांगासून आमदार म्हणून हांगासून आमी एक लेजिस्लेशन असेंब्लीक धाडटा तेका सगळे पॉलिसी करपाक धाडटा तेचे खरें म्हणजे तेचे ह्या सगळ्या गोष्टींचेर काटकसरीचेर लक्ष आसपाक जाय ना की बाकीच्या सगळ्या गोष्टींचेर न्हय आनी हेका लागून एक मनीस आमी जो धाडटा त्या मनशाच्या भरोशार हांगासरलो कुटुंब ह्या हांगासरलो सामान्य शेतकरी आसात मच्छीमार बांधव आसात हांगासरलो पारंपारीक वेवसायीक आसात किंवा हांगासरलो नागरीक आसात हो हेंच्या भरोशाचेर आसता पण अशा वेळाचेर अशा लोकांची जर ह्या सगळ्या जर आमच्या बांधवांक आमच्या भावांक जर फाट फिरयली जाली जाल्यार कितपत हे योग्य आसा आनी सरकारूय इतल्या निद्रावस्थेन आसा की तेंकाय तेंचेय दोळे कशे उडानात आज हांगासरलो आमचो विनोद पेडणेकार हो कळकळीत विनंती करता कितली वर्सां आमी पळयता हांगासर तो तळमळटा सरकार तो म्हणटा सीएमाचो सुद्धा उल्लेख करता आणि सीएमाक सुद्धा हांगासर जर एखादा जर इतली जर कितें आमी सेन्सिटीव जर विशय हो आसून सुद्धा जर सीएमाक जर लक्ष घालपाक मेळना टायम मेळना जाल्यार हेच्या सारकी दुसरी आमकां पेडणेकारांक आमकां मांद्रेकारांक आमकां मोरजकारांक हेच्या सारकी दुसरी शोकांतिका ना हांव मागतां ज्या प्रकारे आज हांगासर सगळो हांगासरलो मोरजे टेंबवाडो एकवटला हांगासरलो मच्छीमार बांधव हांगासरलो शेतकरी हांगासरलो पारंपारीक वेवसायकार हांगासरलो सामान्य नागरीक हे आमी आज हांगासर एकवटल्यात हांवूय एका काळान हांगासर 2 वेळा जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून प्रतिनिधित्व करतालो म्हाजे बरोबर सतीश शेळगांवकर होय रिसंटली ह्या भागाचो जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून आसलो हांगासर काँग्रेसचो लिडर बाबी आसा अनेक फाटल्यान आमचे हांगासरले माजी सरपंच आसात पंचायत सदस्य आसात मुकेश आसा स्वप्नील आसा आमच्या बरोबर हांगासरलो समाज कार्यकर्तो मयूर शेळगांवकर आसा अशे सगळे जाण आमी एकत्र येयले आनी हांगासरले असंख्य हांगासरले आमचे हिंदू कॅथलीक बांधव आमी एकत्र येयल्यात आनी हो लढो आमी सुरू करता उद्देश एकूच आसा की ही जी पारंपारीक घरां आसात हेंकां कायदो वेगळो करपाक जायना जर एलीट क्लासाक कायदो हांगासरल्या मोठ्या मोठ्या आस्थापनांक जर कायदो आसा ती जर साल्वार करूं शकतात जाल्यार म्हाका दिसता हांगासरल्या आमच्या हांगासरले जे सामान्य कुटुंबातले हांगासरले जे बांधव आसात तेंची घरां खरें म्हणजे सांबाळपाक जाय आनी जर ती जायना जाल्यार आमकां वेगळे प्रकारे हे आंदोलन फुडें व्हरचें पडटलें हांव मागतां हांगासरल्या सगळ्या तमाम पुरस्कारां कडेन की आमी एकत्र रावन ज्या प्रकारे आज देश पेटला काल सुद्धा आम्ही पणजे आझाद मैदानाचेर बसलेले ह्या सरकाराक कसलीच कांय तीळ मात्र काय पडून वचोंक ना पण ही ढिगणी जी उसळ्या हो म्हाका दिसता सुरवात आसा आनी तेच्यात एक भाग म्हणून आज आमी हांगासर मोरजेन आमी जेन्ना ह्या हांगासरल्या फिशरमॅन बांधवांक जेन्ना आमी सपोर्ट करपाक उबे रावल्या तेन्ना मागता सरकारा कडेन की अजून वेळ गेल्ली ना त्वरित हेचेर अंमलबजावणीन हाडून हांगासरले जे गरीब हांगासरले सामान्य माणूस आसात तेंची घरां वाचोवपाक प्रयत्न करपाक जाय.